भुरग्यांच्या हे पवित्र मेसाचे बेटेक दोन्या वयर उबारून आमची गरीब काळजा हस्तकाती ताकदकाती तारगा वयर उबारून आमची गरीब काळजा हस्तकाती ताकदकाती तारगा. देवहृदय स्तुकार सगळ्या बघा बाबा देवळा सगळ्यांच्या करूया मागवया कपासात कधी करून जे आमच्या भावाला कष्टात करतले वळवत असतात आपली सावधानी मला की जे आपल्या गाजराच्या चक्रांचं ते सगळं तर देवाचा आशीर्वाद देवाकाराने मस्तीचे मस्जिदा मोठेच फर्नांडिसाच्या जीविताच्या देण्यापासून त्याच्या जन्मादिवसाने मजगट येतात व्हॅलेंटाईन फर्नांडिस आणि फॅमिली करीत मागवयामध्ये सदस्य देवाचा आशीर्वाद आणि आता त्याकडे सावधानी बोलाय की सदाच जेजूच्या उजवाडात सर्व काही जेजू आपल्या जीविताने साक्षी देतो त्याच देवाची कृपा आणि आशीर्वाद त्याच्या त्याच्या कुटुंबाच्या लग्न मागवूया. बाबाचे खुदाच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. शांती तुमचे सोबे असो तुमचे सभे असो. मोगल भावने इस्रायल म्हणजे देव एक पुढारी कसो जावन असतो आणि पुढारी म्हळ्यार एक गवळी स्तोत्रांत आमी तेच पळयता स्तोत्रांत दावीद सदांच देवाक एक गवळी कसो उलो मारता हो देव आपले परचेची एक गवळी कसो देखभाल करता. तेच भाशेन दर एक राजा देखून एक पुढारी जावन असतो कित्याक देव दर एका राजाक अभिषेक करतालो मागतालो आनी देखून तो देखून एक पुढारी. पूण हे पुढारी आमी पळयता जुन्या करारांत जेन्ना आमी वाचता हे पुढारी देवाक वेचून काय करले देवाच्या काळजाक आनी मना सारके पूण जायते फावटी ते देवाक मानता तसले करीत आसता आपणाक जायते भाशेन म्हणून देवाक वेचून काडलेली आपली जबाबदारी दिलेली जबाबदारी कार्य ताचो गैरवापर करून आपणाक जायते करताले म्हणून शेगी देव आपल्या पुताक जेजू सर्वतराक ह्या संवसारांत घालता एक बरो गवळी कसो हे दाखोव की देव मनशाक बळाचो मोग करता. देवान मनशाक सांडूंक ना पूण तो सदांच तांच्या सांगाता आसा. हेच आमी पळयता आमच्या शिववर्तमानांत जेन्ना जेजू पेद्रू ताच्या आसक्तपणान शिरकावणी दिता खेरीत बोक्सोन देवन ताका परतून एक गवळी कसो नेमता आपल्या शेळ्यांची राखण करून आदार दिवन आनी सांबाळून हाच्या शिववर्तमाना भायर तेन्ना कशे तरेन जेजू पेद्रूक ही जबाबदारी दिता जी जबाबदारी ताणें ताका पयल्यार दिलेली पूण जेन्ना जेजू कश्ट आनी वळवळे आयले पेद्रू ताका अविस्वासी जालो. आपली जबाबदारी ताणें सांगली आनी जेजू पाठ केली पूण परतून जेन्ना जेजू ताका जबाबदारी दिता ताका जाणीव करून दिता. दर एक गवळी जेन्ना आपली जबाबदारी घेता एक लिडर कसो एक फुडारी कसो ताका जायते कश्ट आनी वळवळे दूख संकट आडखळी अडचणी येतले पूण ताणें आपल्या जबाबदारीक पाठ करूंक नाका पूण सदांच ताका विस्वासी रावप. आनी हे जायच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें कशे तरेन पावलो देखून एक गवळी कसो आपल्या परजेची देखभाल करता आध्यात्मीक तरेन ताका जायते कश्ट वळवळे दूख येता संकट येता आडखळी येता अडचणी येता पूण तो फाटी सरयता आपल्या जिवाची पर्वा करिना संवसारीक दृश्टिकोनात जियेना पूण देवाक मानता तेच करून तो फुडें सरता वा आपल्या आपोवण्याक सोदता तेच तूं करून फुडें सरता आनी अशे तरेन तो आपल्या परजेक बरोबर जाता. मोगाळ भाव देवान आमकां देखून हें केल्लें आसा आमच्या कुटुंबाक आमच्या समाजाक आमच्या इगर्जेक आमी जंय खंय आसा आपले बरें करून दुसऱ्याक बरोबर आसा आमी विस्वासी आमच्या ह्या जबाबदारी वा आमच्या फुडाऱ्यांक जेन्ना ते चुकतात ते पडतात तेन्ना आमी खंयच्या दृश्टिकोनांत ताका पळयता ताका जाय तो क्रिटिसायज करता वा नांवां दवरता
व आमी आमच्या मागण्यावर बी आमच्या उस्त्यावर बी तांच्या आसतपणान तांकां बळ आनी घटाय दिता. आयच्या दिसाक वांटो घेतना मागल्या जेजू लागीं ती कृपा आमकां जोडल्या की आमी आमच्या आसतपणान सोम्याक उलो मारून तशेंच एकामेकाक आमी आमच्या मागण्यांनी आदारून आमच्या उतरां वरवीं धीर आनी घटाय दिवन त्या सोम्याचे कृपा बरो मागुया. जेन्ना जेन्ना आमच्या जबाबदारीन आमी विस्वाशी रावना त्या पासून आनी आमच्या सगळ्या बदल्या पासून आमी दूख धरून म्हणुया. Apatki Sorveda Deva Maritukka Bhavpurino Mozonan Sarun Sakta Manachatan Tanan Sarun Vaidodar Boris Sarun Haven Sardi Patka Kilan Homo Soprat Homo Soprat Homo Soprat Vyapasa Bhagyo Sada Satpar Mare Sarya Devata Kari Bhakta Maritukka Bhavpurino Moje Katiraksa Sarvaswara Devalaki विरती घरातून प्रार्थना नव्हता. स्वर्गवेदा देवाची कामं करून आमची पातळ्या पोचून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर सोम्या काकुतकर सोम्या काकुतकर प्रार्थूया. बाबा तुझ्या पुताक जेजूक महिमेवंत करून आनी पवित्र आत्म्याक धाडून सर्गेची दारां तुवें आमकां उगडली. पण येद्या व्हडल्या वेद्यांची वांटलेली जाल्ले वरवीं आमची भक्ती फळबरीत जावं आनी आमचो बाबा थीर जावं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाचेर आमी रास करून चलयता सासणाच्या सासणां. आमीन. धर्मदूताच्या इतिहासाक देवाच्या थोड्या दिसा उपरांत अग्रिष्टरायाक आनी बेनिस्कर शेजाराक पावले. ते समेस्तान घडून गेले. ताका 6 दीस पर्यंत थंय रावून पडले. ह्या संदर्भात फेस्तुस्तान पावलाचे प्रस्ताव राया मुखार घालो. तो म्हणालो, हांगा फिलिस्तान बंदेन दवरलेलो एक कैदी आसा. हांव जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार प्रधान याजकांनी आनी जुदेवताच्या मालगाड्यांनी तांचे विरोध म्हजे लागीं तुऱ्याक दाखल केली आनी तो गुन्यांवाक मेळ्ळी दीस जाय म्हणून म्हजे लागीं मागले. पूण कोणी ताचे वादी उजीर उबो कर आरोप विरोध आपल्या प्रभात्या मुखार संदर्भ दिले खरी. ताका शिक्षा दिवची रोमांच्या न्याय विरोधी म्हूण हांव तांकां जाप दिली. त्या पासून ते हांगा आयल्या वेळार हांव कांय गळाय करिना. बगर दुसऱ्याच दिसा निजी सभा आपोवन हांव सिंहासनार बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे उजीर हाडून हांवें हुकूम दिले. पूण ताचे विरोध ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मालगाडे म्हूण हांव चिंतून आसलो. तसली खंयचीय अपराध ताणें मुखार हाडले ना. पूण तांचे समर्थी विशयान आनी कोण एकल्या जेजू नांवाच्या मनशा विशयान तांचे लागीं ताणें थोडे उजीर चलयली. हो जेजू मरण पावलो पूण आतां जिवंत आसा म्हणून पावल सांगतालो. ह्या तराच्यो सक्ती कशे इत्याग करच्यो म्हूण म्हाका समजना. ताणें जेरुसलेमाक वचून आनी थंय ताची दावतार जावन ताका खुशी आसावी म्हणून हांवें पावला लागीं विचारले. पूण आपणाच्यो न्याय चक्रवर्ती उजीर जाता पर्यंत
आपणाक पाऱ्यार खाल दवरी जाय म्हणून पावलां मागले. देखून चक्रवर्ती चर्चीक धाड दिसक हांगासर तो पाऱ्यार खाल आसूं दी म्हणून हांवें फरमायलें. देवाचें उतर. देवाचे मडककार जबाबाक आमी गीत घेवया B1. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सर्व जाणो तुमी उठा, सर्वेस्परा व्हडल्यान सांगा. देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजे उतर गुरफेन झरो. तुजी कुशीक काळीज वाटा, तुज्या कायद्याक ध्यान मागता. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सर्व जाणो तुमी उठा, सर्वेस्परा व्हडल्यान सांगा. उद्गाराक सगळे उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. पवित्र आत्मो सगळे तुमकां शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सगळे आसूं. जो परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. अध्याय 21 पुढील 15 ते 19. Nasto Santos Gesù si muove per monte, si ma zoa shamata, anche boros tu zoali mom korda, tani takaza dilo, voi saiba ham zo mom korda tu zane. Gesù takakate, ucime krala. Dusre pomidor pizzare, si ma zoa shamata, tu zo mom korda, tani takaza dilo, voi saiba हांव तुजो मोग करता तूं जाणा. जेजू ताका म्हणलें, म्हजी मेंढरां राख. ताणें ताका तिसरें फावट विचारलें, सिमोन जोवाबाच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय, तूं म्हजो मोग करताय. अशें आपणाक तिसरें फावट विचारलें देखून पेद्रू खंत जाली आनी ताणें बदलाव केलो, सायबा तूं सगळें जाणा. हांव तुजो मोग करता पूण तूं जाणा. जेजू ताका म्हणलें, म्हज्यो शेळयो राख. हांव तुका सत सांगता, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेटकाक बांदतालो आनी तुका जाय थंय तूं वयतालो. पूण तूं म्हातारो जातलोच तुजे हात विस्तारतले आनी दुसरो कोण तुज्या पेटकाक बांदतलो आनी तुका म्हाका थंय व्हरतलो. कसल्या बरोबर बी तो देवाक महिमा दितलो आसलो ते दाखोवन जेजून अशें म्हणलें. त्या उपरांत ताणें म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकानी तुका क्रिस्त. गीत घेवया C43. वेदीचेर उड्या सभे आमची काजा दाखोवता. सकाळी डगसोरांक गेले, जेजू तुका भेटयता. सकाळी
भुरग्यांच्या बलिदानाचेर काकुती दिसता आणि ते तुका मानतात असले जावच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर हे आमी मागता तुज्या संता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परात पडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वाचूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा स्वर्गवेदा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वदा जेजू क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमी तुका तीन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जिवन जावन मरणांत पडतो आपल्या शिसांत दृश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरकार चडलो अशें तांणी केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदार देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदरबार निरंतरी गायता तुज्या मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान सर्वे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्वे तुका जय जय. बाबा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची चड तुज्या पवित्र आत्म्याक घालून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेष कश मोरान सोसून वयचे आनी ताणें उबो केलो तुका देवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांत दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सगून तुमची. तेच बळी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांत दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासन कराराचे रगत पातकांचे मोगसल्यांच्या तुमचे पासून आनी सोमेस तुमच्या पासून ते वालोतले हे म्हज्या उल्हासाक करा. भावार्थाचो उपर करूया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी काशीतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवानी सर आमी तुजें मरण करता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी भवजिविताचो उलो आनी चलुची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देवराक तुका तीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधून वाचून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय घालून आमी नम्रताय मागता. सर्वेस्पराक केली तुमचे विस्तार आनी तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी दिव आमच्या भगवंता पाटील आमच्या परिवार आनी सगळ्या यादीक वर्गांना तिका अमृत मोगान वाडय. पुनर्जीवनाचो परवस्त रुपांतल्यान त्या आमच्या वावराची लागणूक कर तांकां आनी तुजे श्रीपद समेस्तांक तुजे परजोळी मुखार फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया म्हूण आमी मागता. आमकां बरे देवाची माय सांगाती भागवत सोसायटीचो पोती भागवत धर्मगता भागवत जूड भागवत एंथनी भागवत फ्रांसिस भागवत सुजेवास आनी सर्वकाली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखात आमकां वाडपी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्ग वेदांत बाबा स्वर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत. आमेन. आमच्या सुरदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकलेली प्रार्थना आमी सांगाता म्हणया. आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपदो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सर्वेस्परा सवायतांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्यांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरदारा जेजू क्रिस्ताच्या आमी बरोबर शांत रावता तर आमकां
तुझे उदार कामतील सर्वात कामाची सुलय आणि सोळा कामाची वाटय कित्याक रचते पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुझ्या धर्मदामध्ये तुमका शांती दवरता तुझी शांती तुमका देता आमच्या पापांचे नाही तुझे पवित्र सभेच्या भावांचे देश घाल आणि तुझी खुशी परमाने का शांती दिला तूच ती काय कोणाला सभा तुझं छेद आहे आणि राज वचवत आहे शासनाच्या शासना आमेन. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सभ्य असो. आणि एकमेकांची तुझी शांती दिली देवाचे शेळे संसाराचे पाप कटले आमची कापत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कटले आमची कापत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. इसने देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतात मोगा बाबा वस्तू जेजू आमचो बरो होई आमच्या सत्पणान आमकां करताय आणि बरो या जेजूच्या जीवनात पडल्याचे सगळे आम्ही सुभागी सोम्याक वेद भितरेचे म्हाका पावना पवित्र गीत घेऊया D4. प्रार्थना सर्वीच्या बाबा या पवित्र गुटावर मी तू आमच्या मेहनत करताय आणि बसताय हे दिसाचे पसंत घेऊन शासनाच्या जिविताक आम्ही मिळवून जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सभ्य असो. सर्व दे बाप पूत आणि पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालू आमेन. वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांती तुमका धाडटा देवाचे बडकर काळजाची झुजा धाकट्या मोगान पेटल्या दर्या